आमी भुरगीं सोपुरलीं, जेजू आमचो मोग करता, आमचे तोवाक दवरता, आमकां बेगीन तो घेता. जेजू आमच्या तुजे सोरशें धांवून धांवून आमी येता. तुजे बेसांव आमकां मागता, तुजे वेंगेंत आमी लिपता. आयज आमी मागणें करुया वास फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत, तेच परी फादर बर्नर्ड रॉड्रिग्स हाच्या ओतम्या पासत, तेच परी आल्पिनो आनी इडालिना हेंड्रिक्स हांच्या ओतम्या पासत, तेच परी रुसार फोर्टाडो हाच्या ओतम्या पासत मागुया हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां उडकून घेवया. काल संतान दुख दोतेल्यांक मोक्षांनी दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं बातक्यांक आपोवंक गायनाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर कोत्ताय, तांच्या जिविताच्या सोड गोडटितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तो सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भोक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणान. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. अब्राम भोव क्रेस्त आसलो. ताचे कडेन आसलीं खूब गोरवां, रुपें आनी भांगार. अब्रामा सांगातीन लोट भोंवतालो. ताचीं खूब मेंढरां आसलीं, गोरवां आनी तोंबू. दोगांयकूय एकठांय जियोंक तो गांव पावनासलो, कित्याक तांची गिरेस्तकाय वाडलोली आनी अशें दोगूय बराबर रावूंक तांकां अवघड जातालें. अब्रामाच्या आनी लोटाच्या राखण्यां मदें झगडीं पेटूंक लागलीं. त्या भायर त्या काळार कान्नानकार लोक आनी पेरुसीत लोक त्या गांवांत रावताले. ह्या खातीर अब्रामान लोटाक सांगलें, पळय, तुजे आनी म्हजे मदें तशेंच तुज्या राखण्या आनी म्हज्या राखण्या मदें तंटो आसचो न्हय, कित्याक आमी भाव भाव. सगलो गांव तुजे मुखार मेकळो ना. तूं म्हजे चडशिलो कुशीन चल. तूं दावे वाटेन वेशी जाल्यार हांव उजवे वाटेन वेतलो, आनी तूं उजवे वाटेन वेशी जाल्यार हांव दावे वाटेन वेतलो. तेन्ना लोटान आपली दिश्ट मारून जॉर्दानाचे भोंवतणेची सगळी जमीन पळयली. ती सगळी उदकान बरीच शिंपलोली आसली. सर्वेस्परान सोडोम आनी गोमोरा हांचे निसवण करचे आदीं ती सगळी जोआर पर्यंत सर्वेस्पराचे बागे परी वो इजिप्ताच्या देशा सारकी आसली. म्हणटच जॉर्दानाचे भोंवतणीची सगळी शेतां मैदानां आपणाक विचून काडूंक उदेती वाटेन गेलो. अशें तांणी एकामेकाचो निरोप घेतलो. अब्रामान
कानानांत वस्ती केली. लोटान त्या फालक्याच्या शारांनी वस्ती केली आनी सोडोमा पर्यंत आपले तोंबू ताणले. सोडोमाचो लोक एकदम खोटो आसलो आनी सर्वेस्पराचेर भोव व्हड अपराध करी. लॉट अब्रामास सोडशिलो कुशीन सोरतोच सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुजें उबारून तूं आसाय थंय थावन उत्तरेक आनी दक्षिणेक अस्तोमतेक तशें उदेंतीक पळय. तुका दिसती पडटा तो आख्खो देस हांव तुका आनी तुजे सोंसणीक सासणांक दितलो. जमनीचे मातयेचें कोणया भाशेन हांव तुजी संसोत वाडयतलो. कोणाच्यान जमनीचे मातयेचो कोणो मेसूंक जायत तर तुजी संसोत ताच्यान मेसूंक जातलें. उठ, ह्या देसाची लांब आनी रुंदी भोंवून पळय, कित्याक तो हांव तुका दितलो. तो अब्राम आपले तोंबू उबारून हेब्रोनान आसलेल्या मांबरेच्या सिंदूर रुखाची पेने केले आनी थंय ताणें सर्वेस्पराक वेदी बांदली. देवाचें उतर हें, जबाब, तुज्या तोंबून सर्वेस्पराक बिराड करूंक कोणाक मेळत. आनी एक फावट, तुज्या तोंबून सर्वेस्पराक बिराड करूंक कोणाक मेळत. चुकी विणे भोंवता, न्याय न्हीद चलता, काळजांतान सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांत घालिना असल्या मनशाक जबाब, तुज्या तोंबून सर्वेस्पराक बिराड करूंक कोणाक मेळत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचांडां घालिना, खोट्या नोश्ट्या मनशांक काणटालता, पूण सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्या मनशाक जबाब, तुज्या तोंबून सर्वेस्पराक बिराड करूंक कोणाक मेळत. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. हांव संवसाराचो उजवाड सोमी म्हणटा, मोसो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, पवित्र वस्तू काडून सुण्यांक घालूं नाकात आनी तुमचीं मोतयां दुकराच्या फोड्यान उडोवं नाकात, कित्याक तीं घडयेक तीं पांयां थोडा मोसतीत आनी परत तुमच्या आंगार येवन तुमच्या कुडक्यान कुडके करतीत. म्हणटच येरांनी तुमकां केलोलें जाय तशें तुमी तांकां करात. समोर आनी प्रवादी म्हणजे हेंच. अशीच दारवटांतल्यान भितर सरात, कित्याक गोठ्ठाणांक पावयता तो दारवंटो रुंद आनी तो मारोग विस्कोळ आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ. जिविताक पावयता तो दारवंटो कितलो म्हूण अशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कठीण, आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता अब्राम आपल्या भावाक लोटाक पयलो सोयेक दिता जागो विंचून काडूंक. आनी लोटान जागो विंचून काडल्या उपरांत उरता तो जागो आपूण घेता. देखून देव ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालता. अब्रामा भाशेन आमी आमच्या
भावांक भयणांक पयलो सोयेक दिता. फामिलीन गिरेस्तकाय आसतना आमी येरांक पयलो सोयेक दिता. अशें केल्यार देव अब्राहमाचेर आशिर्वाद घालता तेच परी आमचेरूय आशिर्वाद घालतलो. आनी हाच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, येरांनी तुमकां केलोलें जाय तशें तुमी तांकां करात. जायते फावटी आमी आमकां बरें केलेलें जाय पूण दुसऱ्यांक आमी बरें करिना, त्याच मापान बरेंपण दिना. त्या पासत जेजू म्हणटा, येरांनी तुमकां केलोलें जाय तशें तुमी तांकां करात. आनी शेवटाक जेजू आमकां सांगता की जिविताचो मारोग कठीण देखून आमी कठीण मारोग चलोंक जाय. आमकां पूर्ण जिवीत आमकां जाय जाल्यार अशें करूंक आमी देवाची कृपा आयज मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्यो बापा, गोपूर दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्वीकार तुको रे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो भेटयता. ऋतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तोच जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वांकडणेचो योद मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्कानी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दलबार तुजी थोड महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता.
Povit, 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 dolbaran so serves por tu, sorgani sonsar, borla tu chaboy bovan, un sorgi, tu casoy, soy, un sorgi, tu casoy, soy, sorves por cena vieta, ta casoy, sorves por cena vieta, ta casoy, un sorgi, tu casoy, soy, un sorgi, tu casoy, soy. Baba खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून येयलेली पवित्र कोट म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें तें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. Marta's good for gotoya, Jesu melo, Jesu jivon sala, Jesu novyan yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टोरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोलीत मुखामोल कळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदूता, भाग्यवन पावलिनूस, भाग्यवन जॉन फिशर, भाग्यवन थॉमस मोर आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोतबेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्तीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमानशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वागातांतली वाटाय, कित्याक रासवटची पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी रातोर चलयताय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळयेक संवसाराचें भाग काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें भाग काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें भाग काडटली आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान नी सुबागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Dista dovo undo, dista tamdo soro, shivtham Jesu chikur, tachen chive rogor, baba दोळे आमकां तूं दी जेसू, तुका
खासागोय जेसू चड पदवीदारां आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रुचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचें नोवेन. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एका कुटीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकोतां सगल्यांनी तुका पासारलेली आसऱ्या आनी परवाशा पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजो हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मोसतीन हांव सयत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मोसत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन पूण भियेतां पातकाचे ताळणीन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडू म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदीक करून कोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणोंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान बरे कृपेन बरयले समीदेव तुजे थंय आसा. अस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. सांता मरी देवाचे माये आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान बरये कृपेन बरयले समीदेव तुजे थंय आसा. अस्तऱ्या भितर तूं सदव आनी सदव फॉल तुजे कुशीचें जेजू. सांता मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नोमान बरे कृपेन बरयले समीदेव तुजे थंय आसा. अस्तऱ्या भितर सदव आनी सदव तुजे कुशीचें फळ जेजू. सांता मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टाक सांपडलेल्यांक मोसत कोर ओस्कोत काळसाच्यांक माग पोरचे पासून जा शेरातीन देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनंती कर. सगल्या देवाक भेटयलेल्या अस्तोऱ्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी. आदार दिनार गोरसांक आनी दुखी खंतींनी. प्रार्थुया ए सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजापांच्या रूपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन
तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो तूं सोचे येताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी कोत्ताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासनाचें सूख आमकां खात्रेन मेळो अशें कोर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सडपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कालचे रातींतली फांट्या पोरी तूं मारये उदेताय मारये उदेताय. आख्खे पृथ्वेचेर सुर्या बोरी तूं राणये पोर सोलताय राणये पोर सोलताय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.